मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सांपावलो कुरीन म्हळ्यार गांवांत सुवार्ता प्रगट करन आसा आनी सुवार्ता प्रगट करून जायते जाणां क्रिस्ताची वळख तो फावो करता. थोडे जुदेव ताका विरोधपण दाखयतात. सो मी ताका दर्शनां सांगता भिये नाका वगैरे रावनाका उलय तुका कोणूच बादा करूंक शकचो ना कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. ह्या उतराचेर पातयेवन आनी बळादीक रितीन सांपावलो सुवार्ता प्रगट करून चड आनी चड जाणांक क्रिस्ताची वळख तो फावो करता. जाल्यार थोडे जुदेव ताचेर नाका जाल्यार अपराध घालतात ताची जडती करच्याक अधिपती मुखार ताका हाडतात पूण अधिपती तांणी हाडल्या खंयच्या अपराधाक कांदी नासतना सांपावलो वचूंक सोडता आनी अशें सांपावलो 1.5 वर्स कुरितांत रावता सुवार्ता प्रगट करता आनी तांची पोयसभा बळादीक करता आनी उपरांत तो सिरियाक वेता. वय सांपावलोन इतल्या धैर्यान सुवार्ता प्रगट केल्ली देखून जायते जाणांक क्रिस्ताची वळख फावो जाता. कस दगदणी मेळ्ळी म्हणून भियेल्यार जायते जाणांक क्रिस्ताची वळख मेळा नासली पूण सांपावलोन कस दगदणी सोंसून घेवन सुवार्ता प्रगट केला. त्या देखून जायते जाणांक क्रिस्ताचे उजवाड दिवन घेवन पोयसभा बळादीक केला. तर सांपावलोचें जिवीत आमकां सर्वांक प्रेरण जावंक जाय. आमी सुवार्ता प्रगट करतना जेजून दिलें मिसांव करतना आमकां कस दगदणी मेळटा आमी भियोंक नजो कित्याक जेजू आमकां धैर्य दिता. तो आमच्या गाता आसा आमकां बळांनी घटाय दिता. अशें जेचेर आमी पातयेवन घेवन आमी जेचे मिसांव केल्यार कसले कश्ट दगदणी आयल्यार जेजू आमकां बळांनी घटाय दिता आनी आमच्या वयर आयिल्ल्या सगळ्या कश्ट दगदण्यांतल्यान तो आमकां निवारता. असलो संदेश हें पयलें वचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत जेजू आपल्या आपोस्तलांक सांगून आसा तुमी सुस्कान रडतल्यात पूण उपरांत तुमचें दूख संतोशान बदलतलें. ह्या उतरां मुखांतर जेजू आपल्या कश्टा मना विशयान तांकां सांगून आसा. वय आपणा कुर्सार मारल्या वेळार तुमकां दूख भोगतलें पूण हांव जिवंत जावन तुमकां बेटल्या वेळार तुमकां संतोश भोगतलो आनी पळयत तुमचेर येतच तुमी संतोशान भरतले म्हणून तांकां सांगून आसा. पळया एक प्रसूतपणाची स्त्री भुरग्याक जल्मितना जायते कश्ट सोंसता. प्रसूतपणाचे कश्ट तिका भोगूंक मेळटा पूण भुरग्याक जल्म दिल्या वेळार सगळे कश्ट विसरून घेवन ती संतोसता. तशें तुमचें थंय घडतलें. म्हाका कुर्सार मारल्या वेळार तुमी दुखान भरतल्यात हांव जिवन जावन तुमकां बेडतना आनी पळयत तुमच्या थंय आयल्या वेळार तुमचें दूख संतोशान बदलतलें म्हणून तांकां सांगून आसा. आनी जेजू सांगल्या प्रमाणेच घडलें. जेजू कुर्सार मारल्या वेळार सगळे आपोसर भियेले निराश जाले आनी केन्ना जिवन जेजू तांकां बेडता आनी पळयत तांचेर येतात ते संतोशान भरतात आनी जेजून दिल्ले मिसांव ते बरे भशेन फळादीक रितीन ते करतात. वय आमच्या जिवितांत तशेंच घडता. थोडे बॉडी दगदणी आयल्या वेळार आमच्या जिवितांत दूख येता पूण हें दूख आनी दगदणी शाश्वत न्हय. जेजू आमच्या वांगडा रावता. जेजू आमच्या जिवितांत येयले सगळे कश्ट आनी दगदणी निवारण घेवन आमकांय तो संतोश भोगूंक फावो करता. असलो बरो वसो आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.